माझे नाव मिलिंद देसोजा, मेंबर ऑफ कारांजाले फिशरमॅन. ते नुस्त्याचे आमी फिशरमॅन, निजाचे फिशरमॅन आनी नुस्तें मारपी आमी. नुस्तें पळय नुस्तें एकाच जाग्यार रावना, नुस्तें आख्ख्या सगळ्याक भोंवता. जो पळय गाडयो पळय भोंवता तश्यो ते बोगोर 15 दिसांनी कारांजालेच येवन ते पॉयंट करता. आतां हो भांगडो आनी ताल्ली पळय म्हणटा ती रेबांक रावना, ती बरें उदकान रावता. आनी हितून मेवप म्हणजे नुस्तें पोल्युशन खायना. आतां हालींच तुमी कितें करतले, कारांजाले पॉयंट केला तुमी. कारांजाले पॉयंट करून तुमी आतां नेरूल वयतले. नेरूल तुमी म्हणटले आमकां आनी कितें मेळटलें. म्हणजे हे सगळे तुमी जॉयंट करून हेतून बिची हेतून प्रेस करूंक सोदता आनी तुमी कितें कितें घालूंक सोदता. आतां हो पळय इव्हेंट जावन हे पयलीं आमी हे 10 वर्सां पयलीं आमी बरें जियेताले. आतां हे काजूनय येवन आतां जे खंयचे एका डांप करता तें आमकां खबर ना. हे आनी हे कितेंच येनासलें हेजेर बिचार. एक जूट म्हण नाका, एक दुदाची पोती म्हण नाका आनी आमी थिंगा काम करपी. म्हणजे हें आतां हें जावन हें सगळें हे केन्ना डांप करता वा कितें करता तें मातशें हेजेर लक्ष दवरपाचें. आनी सरकार हांव मागता हांव हो आमचो पळय तेणें पळय हितून पळय हें आयन पळय मेवला तो मातसो प्रूव करचो. आनी आमकां पळय नुस्तें तेणी आमचें खायनाका म्हूण सांगलां तें नुस्तें हो फेक रिपोर्ट म्हूण तेणें दिवचो आनी हो पब्लीश जावचो. फ्रांसीस वाज प्रेसिडेंट ऑफ द कारांजाले रामणकार चोयकोट. आयज आमी सकाळी फुडें पयले आमचे MLA मेवले कारांजाले मनसुराता आनी आमचे ग्रिवियन्स ताका सांगले आनी सगळे जाणे आयकून आमकां इमिजिएटली आमकां हिंगा अपॉयंटमेंट दिलें आमच्या कन्सर्न मिनिस्टर फिशरी मिनिस्टराक. आनी आयज आमी आमचें प्रेजेंटेशन आमचे फिशरी मिनिस्टराक दिलां आनी सगळे आमचे ग्रिवियन्स कितें आहा तें सांगलां ताका. आनी हेंवूय सांगलां ताका पळय आमचे कालचे 2 मुद्दे आहाले. एक पळय तो हे फ्लोटींग जेटी बांदल्या ती इमिजिएटली काडपाक लायल्या आनी ते आमकां ऑब्स्ट्रक्शन जाता. तेणें सांगलें आपूण काडटा म्हणून ती. आनी दुसरें रिगार्डींग मेटल इन फीश तेणें कितें सांगलां तेजी तेरेली ते स्टडी करतले आनी कितें आहा ते फॉर्मल ते कितें आहा ते आमकां हे रिपोर्ट दितले म्हूण सांगलां तेणें. सो आनी दुसरें कितें सांगलां आमी ताका कितें सांगलां आमी फिशर मिनिस्टराक सांगलां की हॅन्सफोर्थ थिंगा फिशींग चलता कारांजाले फिशर आनी थिंगा कोहलेच एक्टिविटी दिवचो हें ना म्हणून सांगलां. आनी तेणें आमकां एस्वर्शन दिलां इन केस कोहली एक्टिविटी करता जाल्यार तेणी सांगलां आमकां मिनिस्टरान सांगलां पयलीं तुमची NOC घेवची पडटली आनी तुमी NOC तुमी फिशरमॅन NOC दीत जाल्यार आपूण थिंगा एक्टिविटी करूंक दितलो ना जाल्यार दिवचो ना म्हणलां. आनी आमी ताका सांगलां थिंगा फकत दुसऱ्या एक्टिविटी करूंक ना थिंगा फिशरमॅन काम करता थिंगा फिशरमॅनाचीच एक्टिविटी जावंक जाय. थँक्यू व्हेरी मच. आयन मॅटर्स जो रिपोर्ट दिला हय तेचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा ते आनी तेंच्यांनी मेन्शन करम जालें हय थंय 3 जानेवारी इश्यू जालो की मिडियाक आनी ताका आमच्या न्यूजपेपराक की मेटल फावंड इन फीश आनी तेणी स्पेसिफाय केला ते कारांजाले बिचीर म्हणून. तर आमी कितें म्हणटा पळय लोक खावला लोकांक नुस्तें खावपाचें वा ना खावपाचें NIO आमचे सायंटिस्ट तेणी पळय स्टडी सारकी करपाची आनी लोकांक सांगपाचें बाबा हें गोंयचें नुस्तें खावपाचें वा ना खावपाचें ती रिसर्च करून न्हू तेणी. आनी आमकां इन कॉन्फिडन्स घेवंक जाय न्हू. तेणी तेजी सारकी रिसर्च करून लोकांक सांगपाचें बाबा गोंयचें नुस्तें खावपाचें वा ना खावपाचें. सी हे ट्रेडिशनल रांपोणकार कारांजळीचे काल सगळ्या न्यूजपेपराचेर NIOन काही कोणी तेंच्यांनी एक रिपोर्ट दिलो की नुस्त्याच्या हितून आयन मेटल आयन मेटल सी नुस्तें बरें नॅचरल रिसोर्स. आतां हांव पळय मेटल कितें म्हूण सांगतात ते कारण जे तरेन आदीं 10-15 वर्सां जो दर्या आमचो आसलो मायनींग मोड चलतालो तेन्ना अशें केन्ना विशय जावना. तरी पूण जेंच्यांनी हो रिपोर्ट केला तेंच्यांनी इन द इंट्रस्ट ऑफ सोसायटी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे इंट्रस्ट ऑफ ह्युमन बींग जे लोक नुस्तें खाता हांचे हेल्थान जावंक जाय.
तेंच्यांनी तो विशय सिरियसली सरकाराक घेवन जो सरकाराक इन्फॉर्मेशन दिवन ताका वे आउट कशी काडपाची अशी परिस्थिती आहा म्हणून. कारण तेंच्यांनी कितें केलां आय डोंट नो वॉट इज द इंटेंशन. तेंच्यांनी अशें दिलां की करंजळेच्या नुस्त्याचें म्हणून जें नुस्तें करंजळे आसता हो समुद्र एका सुट्टी भक्ती आसता हायटायड आसता खुबशे मेजर्स आसता आनी हें नुस्तें आयज हांगा जाल्यार फाल्यां दुसरे कडेन आसता आनी एका दिसान कितें खाल्लें नुस्तें तशें कांय जायना. पूण हो रिपोर्ट जो आहा हो खरो काय खोटो हांव सांगूंक शकना. पूण आमी जेन्ना न्यूज पेपर आयले आपल्या इमिजिएटली NIO आनी युनिवर्सिटीक बरयल्लें आहा की हें खरें कितें आहा तें आमकां सांगचें. कित्याक सरकार हो कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आतां कोणूय सायंटिस्ट आसूं कोण PhD करता आसूं हेंच्यांनी समज कितें फायंड आउट केलां जाल्यार तेंच्यांनी सायंटिस्ट हे बऱ्या कामाक आसता लोकां खातीर आसता. जर हेंच्यांनी हो रिपोर्ट लोकां भितर पॅनीक करपाक मार्केट डावन करपाक जर तेंचेर डिपेंड आसा लोकां खातीर आनी जे खाणारे जे आहा ह्या खाणाऱ्यांक दुबावताय मनन करून हे सगळ्याचेर हें करपा खातीर ही बरोबर गोश्ट न्हू. हे सायंटिस्टांनी विचार करूंक जाय. सायंटिस्ट हे लोकांक बरें वायट प्रूव करपाचें आसता तेन्ना तेंच्यांनी एक तेंचें मेन काम म्हणटा तें सरकारा कडेन कॉर्डिनेट करून हें करपाक जाय बिफोर गोईंग टू द प्रेस. आमी आतां ऑलरेडी मागला तेंच्यांनी आमकां दिवपाक जाय आनीकूय आमी फॉलोअप करतले आनी लोकांची सेफ्टी आहा ही सरकाराची आनी एज ए सरकार हांवूय मिनिस्टर म्हणून आमची जबाबदारी तितकीच आहा की लोकांक प्रोटेक्ट करप सेक्युरिटी आसप हेल्था खातीर सेक्युरिटी दिवपाची आमची जबाबदारी. ह्या खातीर आमी काम करतले. सरकार तेज्या कठोर सारको अभ्यास करतले तेज्या प्रमाणे तेंचे कितें सद्या सगळे कडेन पॅनीक केल्यार कारवाय जावंक शकता. हे चुकीचें आसलं जाल्यार आमच्या CMA कडेन बी उलोवप कितें करून हाव टू गो फॉर दॅट आमी करचें पडटलें. कारण अशें ह्यान फुडें दुसऱ्यान अशें केन्ना करूंक जायना. आनी जर खरें असलें जाल्यार तेंच्यांनी सरकारा कडेन कन्सर्न FDA कडेन ह्या लोकां कडेन संबंद दिवन ओपन करचो जाय. एकूण परिस्थिती वचून तुका कितें दिसता हें करंजळेचें नुस्तें खरोखरच अशें आसूं शकता म्हाका कितें दर्या हो सगळे कडेन मिक्स आसा. पळय दर्या आहा थोडे सॅलिनिटी असल्या कारणान आयडी आसूं शकता जावं मॅटर कितें तें उलयता तें म्हाका कळना. कारण नुस्तें करंजळेचें मेन्शन केलां पळय हें बरोबर न्हू. नुस्तें हें सबंद हेका भोंवता बागान आसतलें कानांगूटचें आसतलें ह्या वटेन शिरदोनचें आसतलें. शिरदोना आनी करंजळ कितें फरक आहा. एक काबो राजनिवास रावंक मारलो तो जालो. नुस्तें काय स्टेशनरी थंय aqua फार्मींग काय न्हू तें समुद्रानसून येणारें. आयज थंय मारलें जाल्यार तें खालें जाल्यार दुसरे फावट दुसरें तशें येता म्हणजे येता आसतना भायरसून येता. आनी मॅटर बीन आसून कित्याक एक टायम असो आसलो की पीक जेन्ना मायनिंगचें चलतालें बार्जी जे बोटी बुडटाले तेन्ना तरी एक मातसो हें आसलें. आयज तें खूब प्रमाण कमी आहा. पूण हें आसूंक जायना अशें आमकां दिसता. पूण आसूं शकता हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. कारण नुस्तें ह्या सकयल अंडरग्रावंड कितें आसतलें दर्यानूय मॅटर आसतलें नुस्त्यानूय थोड्या प्रमाणांत कांय आनी मनशानूय थोडे हें आसता मॅटरूय जाय आसता. कारण हें सगळें जनावरां हितून आसतलें दुदान आसूं शकता आनी पूण तितून खरीच एक्सेस आहा जास्त खंयचें प्रमाण खंयच्या हितून गावलां जाल्यार तेजी स्टडी करून उपाय काडपाची गरज आसा. कारण आमी प्युअर पयर तुमकां प्रोटेक्ट करपाचें काम आमी ओके आनी तुमकां तें घरा कडेन दिवपाक जाय तुमचे NOC घेतल्या शिवाय आमी तें केन्नाच कांय करचें ना. एट द सेम टायम आमी कॅप्टन कोर्टाक बसयता त्या दर्या हो कॅप्टन कोर्टाक पडटा. आमकां सांगल्या शिवाय आमचे NOC म्हणजे तुमचे आमचे NOC म्हणजे तुमची आमकां मागीर NOC जाल्यार आमी तुमकां तें चालतलें. आमी NOC कोणाक दिवचें ना तुमच्या शिवाय आनी तुमचे NOC घेवन येयले तरूच आमी परमिशन दिताले ना आमचें परमिशन केन्नाच आसचें ना हें तुमी जाणून घेयात. मग ते थिंगाच तुमकां दिसता कोण मेळ्ळा पुलिसान कोण मेळ्ळा हांगा तुमचे जिल्हा पॉयंट करता कोणी तरी एक तेंच्यांनी दिला म्हणजे आसा कोणी आय डोंट नो हांव बेश्ट म्हाज्या हेजेर म्हणलें आसा कोण PhD करता किंवा कसली स्टडी करता वॉट एवर इट इज स्टडी तुमी केली तुवें वन सायड केली तुवें ट्रेस करूंक जाय. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.